गोंयच्या आजूबाजूची जी सगळीं राज्यां आसा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात सुद्दां, आनी सायजेबल आपल्या दुधाचो प्रोक्युरमेंट प्रायस आसा पळय, शेतकऱ्यांकडल्यान खरेदी करपाचो प्रायस आसा पळय, तातूंत 4-4.5 रुपया वाड केल्या. वेगवेगळी आसा वेगवेगळ्या सोसायटीची मिल्क युनियनची, पण सादारणपण ती 4 ते 4.5 ह्या दरम्यान आसा. अजून गोंयांत ताजे बद्दल कांय हालचाल दिसना. ही मागणी आमची खूब तेंप पासून आसा की दूध परवडना आनी इतलेंच न्ही, जो आमकां सपोर्ट प्रायस दिता तो सुद्दां गव्हर्मेंट वेळार दिना. म्हणजे अक्षरशः आतां 9.5 म्हयने जाले दुधाचो सपोर्ट प्रायस मेळना. आमी गायच्या दुधा खातीर 10 रुपया जे बेज प्रायस आसा, फॅट 3.5 ताज्या खातीर मागला. हांगा एक प्रोग्राम जालो आनी कॉपरेटीव मिनिस्टरान सांगलेले इन्सेंटीव तुमचे रोखडेच दिता म्हणून. सो अजून पर्यंत आतां कितले 6 म्हयने माहीत जाले. 19 म्हयने जाले. तेन्ना कितले दिसांनी दिता तर आमकां सीएमान म्हाका म्हणजे फोटो सुद्दां आसा तेजो म्हजे कडेन. सीएमान आमकां 8 दिसां भितर मेळटलें म्हूण सांगलें. कुंचले तालुक्यांतले काही फार्मर सीएमा कडेन गेल्ले, डॉक्टर शेट्टी आनी घेवन गेल्लो. एका म्हयन्याच्याच तुमकां सगळें मेळटलें म्हूण सांगिल्लें. आतां एक म्हयनो उलटून गेलो. ही डिमांड आमी म्हणजे सरकार कडेन वेगळ्या तरेन मांडटाले, हाज्याय पयलीं मांडले, पण कॉन्क्रीट आतां कितें तरी करूंक जाय, नाजाल्यार दूद उत्पादन गोंयांत धोक्यांत पाविल्लेंच आसा. बंद पडपाची परिस्थिती येतली. टायम कितें दिलो तुमी? आमी 8 दिसांचो टायम दिला. म्हणजे ताणीच तो मागून घेतला थोडक्यात. आनी ठीक आसा, 8 दीस आमी वाट पळयता. आमी वर्साची वर्सभर वाट पळयता. 8 दीस वाट पळोवपाची पासियेंस आसा आमकां. नेक्स्ट स्टेप आमी अजून कांय डिक्लेअर करिना, पण आंदोलन फक्त ते कशे तरेन आसतलें हें आत्तां हांव सांगना, योग्य वेळार तुमकां सांगता. आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली गव्हर्मेंटाक की जे पारंपारीक धंदे घेवन बशिल्ले पयलीं पासूनचे जे फार्मर आसा पळय तांचे कडेन चड कॉन्सन्ट्रेट करात. कित्याक ते अजुनूय धंदे, दुधाचे धंदे आसत किंवा एग्रीकल्चर आसत, ते बऱ्या रितीन सांबाळून, म्हणजे तुमी जाय जाल्यार हातावेल्या बोटार मेजना इतलेच फार्मर उरले आतां. तांच्या तुमी दारांनी वचून पळयात, तांणी तांची गोरवां कशी मेंटेन केल्ली आसा, तांणी तांची कुळागरां कशी मेंटेन केल्ली आसा, हें तुमी वचून मुद्दाम पळयात. प्रॉफीट म्हणून तो धंदो करिना, ते सांबाळून उरपाक जाय म्हणून तो त्या पारंपारीक म्हणून आसा, म्हणून ते तातूंत तो आसा. ते म्हणटा की ते महाराष्ट्रान निदान 5 रुपया तरी पर लिटर प्रोक्युरमेंट प्रायस वाडला, तेन्ना आमकांय ते प्रमाणे हांगा वाडोवचो म्हणून आनी आमकां एक रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा. तेन्ना तें रेप्रेजेंटेशन आमी आतां पळयता कशें कितें वाडोवपाक मेळटलें तें. The voice for coin.